आमगे आतां आमगे सगळे नेशन वायड आतां, इनफॅक्ट वर्ल्ड वायड आखे आतां कोवीड 19 लागून आतां सगळे कर्फ्यू बी इम्पोज केलो आहा. सो सगळ्या लोकांक भायर सरो मेळना आनी लोकांक जायते प्रॉब्लम्स जाताय. आतां आमगे विलेजर्स आहा, आमी एश कोन डोर टू डोर वचोन विचारताय, तेंगे बेसीक नेसेसिटीज आहाय ते पासून तांकां मेळनाय. पयशे आहाय म्हळ्यार तेंकां घेवपा वचों मेळना. सो जायते प्रॉब्लम जाताय आनी आम दिसता आम तेंकां कितें कोण हेल्प करपा जाय. आम सो एक इनिशिएटीव घेयलेलो. पयले पयले दिसा आमी स्टार्ट केले एक basic necessity like bread. पयले दिसा आमी तांकां एक ब्रेड दिले. मागीर आमी चिंतलें, मागीर दुदूय जाय म्हूण तांकां. ती म्हणून लागले, आमकां मिल्कूय मेळो जाल्यार बरें जातलें. सो आयज आमी तांकां मिल्क आनी ब्रेडा एरेंजमेंट केला आनी आनी जायते आहाय. सो आमकां जाय जाण येताय, आमकां वेजिटेबल मेळटलें काय आनी कितें बेसीक नेसेसिटीज आहाय ते फूड ग्रेन्स कितें मेळटलें काय विचारून येताय. सो ते आमी आम वर्कआवट कोताय आनी इवन पंचायत लेवलाचे आयज आमगे मिटींग आसा. सो आमी आयज थिंग वचोन आमी डिसायड कोतली आनी आमी मागीर तांकां डोर टू डोर सर्वीस दिवपा हें कोतली. आमगे बेसीक मोटीव म्हणटाय तो, आमकां नाका लोकांक थिंग वचोन राश केलोली, शॉपकिपरां बली वचोन थिंग राश केलो नाका. सो आमी तांकां आमगे आमी जायते आमगे भुरगे मुगे वॉर्डांतले जायते वॉलंटरीली येयले आनी सांगलें, आमी तांकां आमी हेल्प करया आमकां जाता ते भाशेन. सो आमी तांकां वचोन ती डोर टू डोर सर्वीस दितली. How is the response, madam, now? Response बरो येयला, कित्याक लोक कॉपरेट जाता आनी आमकां कितें जाय काय विचारलें जाल्यार आनी आमी तांकां सांगिल्लें, पळय आमी ट्राय कोताय तुमकां दित म्हूण जाल्यार आयकताय, भायर वचनाका, आम मातशें तुमी पेशन्स घेवन रावाय, आम तुमकां जाता ते भाशेन आमी दित म्हूण जालें जाल्यार लोक कॉपरेट जाता ते भाशेन, भायर सरोन बी ना सोफा. घे घे घे. First of all, I would like to thank my villagers for taking such a great initiative for providing us with the basic necessities. They have been like asking, calling us through phone, through WhatsApp, and asking us like what you all need. And this is the thing I can say I highly appreciate of them for providing this, because for the first day it was like we didn't have anything, and from the next day they called us and they said, tell us your orders, whatever we can provide you all, we'll be giving you all. And they have been coming door to door for providing us. And if we come over here, they have been we have been maintaining the I mean the meter distance, this thing. And I thank all of them for taking such a great initiative. जातलें हांचे. हे जाता.